इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. एक कुटुंब गाडयेन प्रवास करताले. दादलो गाडी चलयतालो, ताचे कुशीन ताची घरकान्न आनी घरकान्नीच्या हुस्क्यार तांचो धाकटो एकटो पूत. चड ल्हान न्ही, पूण तो आवयच्या मांडयेर बसलोलो. गिमाचे दीस आसले आनी दनपार जाल्लो. अशी गाडी फुडें वेताना रस्त्या कुशीन एकटी चली काळंगां विकता. तेन्ना ते अस्तरेन आपल्या घरकाराक म्हणलें, हांगासर गाडी रावय. आनी गाडयेन बसोनूच तिणें ते चलयेक विचारलें, काळंगां कशीं दिलीं? तिणें म्हणलें, 50 रुपयाक एक बाय. 50 रुपया? तिणें म्हणलें, हय. 30 रुपयांक दिना? ना. तेन्ना ती अस्तरी ते चलयेक म्हणटा, हे पळय गाडयेन तुजो भाव आसा पळय, ताचे खातीर तरी 40 रुपयांक दी. ती चली म्हणटा, बरें दिता. एक काळींग ते चलयेन आपल्या हातांत घेतलें आनी ती गाडये कडेन आयली आनी अस्तरेन आरसो सकयल केल्लो आसलो. तें काळींग अशें घेताना तो भुरगो आसा पळय, ताणें तें काळींग रोखडेंच आपल्या हातांत घेतलें. पूण घेताना तें ताच्या हातांतलें सकयल पडलें, गाडयेंतल्यान फुटलें. ती चली रोखडीच धांवन वता आनी दुसरें एक काळींग घेता आनी हाडून त्या भुरग्याक दिता. आनी मागीर त्या भुरग्यान घेतलें आनी भुरगो खुशाल जालो आनी चली खुशाल. ह्या अस्तरेन 100 रुपयांचो नोट काडून ते चलयेक दिलो. घे 2 काळंगांचे पयशे, एक फुटलें आनी एक आतां तुवें दिलां. ते चलयेन म्हणलें, बाय पयशे नाकात. अस्तरी म्हणटा, पयशे नाकात? तुवेंच म्हणलें 50 रुपयाक आनी मागीर तूं 40 रुपयांक दिवंक तयार जालें आनी आतां हांव तुका 100 रुपया दिता आनी तूं नाका म्हणटाय. तेन्ना ती चली म्हणटा, बाय तुवें कितें म्हणलें? तुवें 30 रुपयांक मागलें, हांवें ना म्हणलें. पूण तुवें म्हणलें, ह्या तुज्या धाकट्या भावा खातीर 40 रुपयांक दी. आनी हांवें मानून घेतलें. आनी भावाक ही म्हजी भेट, ते पयशे म्हज्यान घेवंक जायनात. ते अस्तरी तरी म्हणटा, घे. ती म्हणटा, ना, ही म्हजी भेट म्हज्या भावाक. ही उतरां खंय तरी त्या अस्तुरेच्या काळजाक लागलीं आसतलीं. ती आपल्याच्या हातांत आसली 2 रुपयाचीं कांकणां काडून, बरी पयशांचे मोलादीक काडून ते चलयेक दिता. ती चली म्हणटा, बाय ही म्हाका कित्याक? हांव घेना. ती अस्तुरी म्हणटा, तूं घे. कित्याक? तूं हांगा काळंगां विकताय. तूं कित्याक काळंगां विकताय? ती अस्तरी म्हणटा, ती चली म्हणटा, हरशीं म्हजी आवय बसून विकता, म्हाका बापूय ना आनी म्हाका भावूय ना, भयण आसा घरा एकली. म्हजें प्रस्लान आतां आवय घरा कडेन गेला, देखून हांव हांगा बसलां आनी आज आनी म्हाका सुटी आसा, नाजाल्यार हांव शाळेक वतां. अस्तरी म्हणटा, पळय तूं शाळेक वचपी चली, आवयक आदार करता म्हणजे तूं बरी चली. आतां ह्या तुज्या भावाक तुवें काळंगां दिली, भेट दिली ना, आतां ह्या भावाच्या नांवान तुका ही भेट म्हणून ती कांकणां ते चलयेक दिता. आनी हे सगळें गाडयेन बसल्या तिच्या घरकारान पळयलें आनी तो आपणायतल्याकच चिंतूंक लागलो. हरशीं आपणाची घरकान्न सारकी वांटपण करपी, बार्गेनींग. पूण आज म्हजी घरकान्न बदल्ली. हे चलयेन तिका दुडवां परस संबंद चड गरजेचो हें लिसांव शिकयलें म्हणून खंय तो खुशाल जालो. आमच्याय जिवितांत पयशां परस संबंद चड गरजेचो. पयले सुवातेर आमचो संबंद आसूंक जाय आमच्याच घरच्या मनशां वांगडा. आमच्या घरांत कोण रावतात तांचे कडेन आमी बरो संबंद दवरूंक जाय. आमचो संबंद आसूंक जाय
आमच्या सैरेदारां कडेन, आमचो बरो संबंद आसूंक जाय आमच्या शेजाऱ्यां कडेन, आमच्या सोयऱ्यां कडेन, आमच्या इश्टां कडेन, इश्टिणी कडेन. आतां दुसऱ्या मनशां कडेन आमचो संबंद वेगवेगळ्या पावंड्याचो आसता, दुबावचो ना, पूण संबंद गरजेचो जिवितांत. कित्याक आमी ह्या संवसारांत एकलीं जियोंक शकना. आमकां दुसऱ्या कोणाचो तरी आदार जाय. आनी असो संबंद जोडूंक जाय जाल्यार दुसऱ्यांक आमी समजून घेवंक जाय. ती अस्तरी पयली ते चलये कडेन कितें म्हणून पळोवंक लागली, म्हजे कडेन दुडू आसा आनी तूं काळंगां विकता, इतलोच तिजो संबंद. पूण ते चलयेन हे अस्तोरीचे दोळे उगडले, कित्याक तिणें तें काळींग ते चलयेन फुकट दिलें. एक काळींग फुटलें, तिका कांय दूख ना, आसूं चुकून पडलें ना, आसूं. दुसरें काळींग दिलें आनी हे चलयेन हें केल्लें तें अस्तोरेच्या काळजाक लागलें, अस्तोरी बदल्ली. आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक समजून घेवंक आसा आनी समजून घेतच आमचो संबंद तो वाडटा आनी चडटा. म्हणटच सदांच आमी दुसऱ्यांक समजून घेवपी, दुडवां परस, रंगा परस, गांवां परस, शिकपा परस आमी मनशाक मोल दिवपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.